आज गोंय राज्यांत 80वो क्रांती दिन मनयलो वता। त्या निमित्यान हांव समेस्त गोंयकारांक क्रांती दिनाची उलोवणी परबी दिता। स्वातंत्र्य गोंयांक जरी 19 डिसेंबर 1961 मेळ्ळें, त्या स्वातंत्र्याचें फावंडेशन, त्या स्वातंत्र्याची बुन्याद ही 18 जुनाक राम मनोहर लोहिया मैदाना वेल्यान घाल्ली। आनी कीट जी मनशाच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजांत बारीक बारीक पेट्टाली, त्या किटीचो मोठो उजो करपाचें काम कोणें केलें जाल्यार तें राम मनोहर लोहिया आनी ताचे बरोबर आशिल्ले जुलियांव मिनेझीस, जांच्या घरांत तो रावपाक आयलो। आनी हांगा लोहिया मैदानाचेर ताणें मिटींग घेतली। जेन्ना ताका कळ्ळें की गोंयकार अजुनूय मातशे फाटल्यान मुखार जातात स्वातंत्र्याच्या आंदोलनांत उडी मारपाक, जय हिंद हो स्लोगन ताणें त्या दिसा हांगा लोकांक दिलो। आनी त्या स्लोगनाच्या फाटल्यान जें घडलें ताचें रुपांतर गोंयचें स्वातंत्र्यात 19 डिसेंबर 1961 जालें। आयचो दीस हो सगळ्या स्वातंत्र्य विरांक, स्वातंत्र्य सैनिकांक, ज्यांनी सॅक्रिफायस केलो, त्याग केलो, हाल अपेश्ट घाल्ली, त्या सगळ्यांक तकली बागोवन नमन करपाचो दीस। त्याच भशेन जे स्वातंत्र्य सैनीक थोडे जाण आज हयात आसात, हांव तांकांय उलोवणीत परबी दिता। तांणी केल्ल्या त्यागाक आनी सॅक्रिफायसाक लागून गोंय स्वातंत्र्य जावपाक पावलें। परत एकदां सगळ्यांक क्रांती दिनाची उलोवणीत परबी।